हॅलो गुड मॉर्निंग एवरीवन. आज आम्ही काबदेराम आयल्यात. ओके, सो एक्चुअली आमचो प्लॅन कितें बोलचोच आशिल्लो, पण आमी आयिल्ली काबदेराम. ऑल कॅन सी हियर सगळो ग्रूप तरी आनी उरल्यात, बाकीची मनशां येवपा आसा. द व्यू चड बरो आसा. आतां टायम जाला 9:30 जावंक ना अजून, पण आमी खंय वता थंयसर आमचो चॅक इन टायम आसा 11 म्हण आमी हांगा अशीच पळोवपा आयिल्ली. सो व्यू पळोवपाक गेले जाल्यार खूब बरो आसा. ऑल कॅन सी सकाळ फुडें आनी पावसूय बी पडटा. सोने पे सुहागा यू ऑल कॅन से. सद्या आमचे सगळे जाण पार्टी मोड सगळ्यांचो ऑन आसा पळय. हे हियर इज माय सन. मातसो फाटलो बॅकग्रावंड इग्नोर करात. सगळे कोण येता हांगा क्लीन दवरनात. हागे सगळी बुरशेपणां करून दवरिल्ली आसा. प्लेट्स, ग्लासीस, ड्रिंक्साचे बॉटल्स बी सगळ्यो तश्योच दवरिल्ल्यो आसा. स्टील हांगा व्यू दाखयता तुमकां, चड बरो आसा. हांव हांगा केन्ना आयलें ना. आमी फर्स्ट टायम आयल्यात काबदेराम. आय गेस हाज्यान पयलीं एकदां आयिल्लें हांव, पण तेन्ना पावसा सिजन नाशिल्लो, गरमेचे दीस आशिल्ले. समरान एकदां येवन गेल्ले, पण ह्या स्पॉटार ह्या पॉयंटार येवं नाशिल्ली. सो हांगच्यान व्यू चड बरो आसा. तुमकां दाखयता पळयात. आणि हो काबदेराम प्लेस आसा मडगांव सायडीन. इट्स नॉट एक्झॅक्टली इन मारगांव, कुंकळ्या सायडीन आसा एक्चुली. सो पावसान हांगा सामको चड बरो व्यू आसा. उदक व्हांवता, वता उदक तशें तुमकां दिसता आसतलें. आमी एक्चुली वयर आसा. सकयल वतली जाल्यार सामकें सकयल देंवून वचचें पडटा, आनी इतलें आतां सकाळ फुडें पाशेंच ना चलून वचपाक. सकयल बीच आसा, पण आमी बिचार वचना एज पावसूय पडटा. सो आमी हांगा वयरूच आसा आनी हांगच्यानूच तुमकां सगळें दाखयता. वेल आमी आनी थोडो वेळ हांगा स्पेंड करतली आनी ताज्या उपरांत वतली. ओके, जो ग्रूप आसा सगळे जाण ऑलरेडी पार्टी मोडान आसा जशें तुमकां सांगलां. सगळे बिजी आपापल्याच्या हातून एज आमी खूब दिसांनी मेळ्ळ्या. यू ऑल कॅन से ऑलमोस्ट आफ्टर 2-3 months वी ऑल आर मिटींग. सो अजून आमी ब्रेकफास्ट करूना. आतां ह्यान फुडें हांगच्यान वतली आनी ब्रेकफास्ट करतली. सो म्हाका फक्त तुमकां हांगचो प्लेस दाखोवपाक जाय आशिल्लो, व्यू दाखोवपाक जाय आशिल्लो, जो हांवें तुमकां दाखयलो. आनी थोडो टायम आमी हांगा स्पेंड करतली आनी मागीर हांगच्यान भायर सरतली. Okay, so see you on our main spot. Then I'll do the vlog for that, farm or the resort, whatever it is. I haven't been over there, so I'll just do the vlog and I'll definitely show you all. Okay, thank you. Bye bye. Have a good day. आमी काबदेरामाच्यान भायर सरल्या. आमचे ऑलरेडी आनीक फ्रेंड्स आसा ती पावल्या थंयसर. सो आमी आतां थंय वचपाच्या तयारेन भायर सरल्या. सो आतां मेळया नेक्स्ट व्लॉग कितें आसतलो तातून. सी या. बाय बाय गायज.